बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्ता कार्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जानेराची 16 तारीख 16th ऑफ जॅन साध्या काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो बुधवार आणि आम्ही हांगा भारतांत जुजेवाज एक याजक मार्तीर तशेंच श्रीलंकाचो आपोत्सोल म्हूण नांव वेल्ल्या जुजेवासाचें स्मरण करता. गोंयांत तो जल्मलो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 20 आनी 9 तावन 30 आनी 9 पर्यंत. जेजू सिनेगोगांतलो भायर सरन वेतच सिमांवच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोबो आनी जुवांव ताचे सांगात आसले. सिमांवची सासूमाय तापान न्हिदल्ली. जेजू थंय पावतच तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सरशीं गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतच सुमेस्त पिडेस्तांक आनी देंवसार लागल्ल्यांक लोकांन जेजू सरशीं हाडली. सगळें शेरच त्या घराच्या दारवटे लागीं जमो जाल्लें. तरावळ पीड आनी कश्टतल्यांक जेजून गूण केली. सबार देंवसार धांवडायले, पूण तो कोण म्हूण ते देंवसार जण आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आनी जण नातल्ले एक सुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काडन ते म्हणाले, सगळीं तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वचुया आमी लागशिल्ल्या हळड्यांक आनी शहरांक. थंय हांवें परगट सुवार्ता परगट करीचे, हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्ख्या गलिलेयांत भोंवून तांच्या सिनेगोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देंवसार धांवडायत आसलो. देवाचें उतर हें वाक्य तुका क्रिस्ता. भोवन न्ही भयणीनो, आयच्या वाचपातावन प्रत्येक जावन वांजेलातावन 3 संगती आमी शिकया. एक कितें म्हळ्यार जेजू हेरां खातीर. जेजू हेरां खातीर. आयच्या वाचपांत आमी पळयता जेजू कामांत मग्न आसा. सकाळीं तावन सांजे पर्यंत तो काम करता आनी निजाकी तो थकला. पूण अशें काम करता आसतना तो आपणा खातीर काम करिना, बगार तो हेरांचें चिंता. आनी तो सांगना की ना म्हाका पुरो जाला, म्हाका इल्लें न्हिदोंक जाय, म्हाका इल्लें रेस्ट करूंक जाय, डोंट डिस्टर्ब मी. असली कसलींच उतरां ताच्या तोंडांतावन वळनात, बगार तो हेरांची सेवा करच्यांत मग्न आसा. तो सगळ्यां खातीर एवेलेबल आसा. एवेलेबल म्हळ्यार तो सगळ्यां खातीर आसा. कोणीय केदाळाय आपयल्यार तो एवर रेडी. आनी इल्लें सडीत करच्यांत तो तयार आसा. आयच्या वाचपान आमी पळयलें, पिडेस्तांक तो गूण करता, सुवार्ता परगट करता, देंवसार तो धांवडायता. पळया, सगळो दीस आनी रात म्हणले बरी तो बिजी आसा. आनी आपणाकच हेरांक दिवच्यांत आपणाचो वेळ आपणाचे सकत तो हेरां खातीर करचुच्यांत सदांच तयार. कांय ताका पुरसाण भोगना वा आपूण थकलां, आपणाक कोण कुमक करता, असलें कांय चिंता ताचे थंय ना. आनी त्या खातीर मोगाळ भोवन निबडिनो सगळें शेरच तो आसल्या घराच्या मुखार जमता. लोक पिडेनी कश्टतल्यांक, तोंड्यांक, कुरड्यांक, सगळ्यांक ते आपण हाडता आनी जेजू तांकां सगळ्यांक कुमक करता. पळया मोगाळ भोवन निबडिनो, जेजू हेरां खातीर. अ मॅन फॉर अदर्स. आपणाचें चिंतिनासतना हेरांक तांची सेवा करच्यांत, तांचे गरजो तीरसुच्यांत
तो पयलो जाता. ती पयली गजाल जेजू हेरां खातीर. दुसरें जेजू देवा खातीर वा जेजू मागण्यांत. आतां पयलीं आमी पळयलें जेजू कामांत. काम कसलें? शिकोवचें, हेरांक बरें करचें, देंवसार धांवडावचें. जेजू कामांत मग्न आसा. आनी आतां जेजू मागण्यांत. सगळो दीस काम केल्ले उपरांत जेजू इल्लो विशेव घेता आनी दुसरे दिसा सकाळीं तो बेगीनच उठता आनी मागणें करूंक वेता. पळया, सगळो दीस ताणें काम केल्लें आनी आतां मागण्यांत तो वेळ करसिता. म्हणटना कामा मदें आनी ताच्या भक्तीपणा मदें एक बॅलन्स आसा. थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार आमी काय कवे कैलासा म्हणून कामांतच मग्न आसता आनी मागणें नाका म्हूण चिंतता. आनी हाचे विरुद्ध जावन आमी मागण्यांत, रेतिरेंत, नोवेनांत, पुणशेतांक भेट हातूंच बिजी आसता आनी कुटुंबाच्यो जबाबदारी पाळच्यांत आमी फाटीं सरता. पळया, बॅलन्स ना, इम्बॅलन्स. केदाळय बॅलन्स आसूंक जाय. आमच्या कार्मेलीत वर्दीक देवापोवणे म्हणजे देवापोवण्या खातीर तरणाट्यांक आमच्या वर्दी विशयी सांगचे विशीं हांव त्या दाळा ल्हान आसतना PUC शिकता आसतना एक कार्ड आसलें, वोकेशन कार्ड. आनी तातूंत असलें एक पिंतूर आसलें, एक कार्मेलीत भाव, ब्रदर, 2 पाकट्यांनी उक्ते आसा. खंयचे ते 2 पाकटे? आमचे कार्मेलितांचे मिसांव जावन आसा. एक मागणें आनी दुसरें आपोस्तोलीक वावर म्हणजे मिसांव वावर. पयलें मागणें आनी मिसांव वावर दुसरें. आनी तो 2 पाकटे, एक मागणेचो पाकोटो आनी एक मिसांव वावर असो पाकोटो. चिंतया, आतां एक पाकोटो कातरलो जाल्यार वा एक पाकोट्याक बोळ ना जाल्यार आमी उबोवंक जाता की ना. सुकण्यान उबोवचें जाल्यार दोनीय पाकटे घटमूट आसचे. तशेंच एका कार्मेलितान देवातय उबोवचें जाल्यार कामय करूंक आसा, तशेंच मागणेय करूंक आसा. ह्या 2 पाकटे समजल्यार मात्र तो उबोवंक शकता. तशेंच आमी हर एकले मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमच्या चलत्या जिवितांत मागणें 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 म्हणून आमी उरल्यो संगती तिरस्कार करूंक जायना. तशेंच काम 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 म्हणून मागणें ना जाल्यार आमच्या कामाक ऑक्सिजन मेळना. मोबायल आमी यूज करता पूण तवळ तवळ चार्ज करची गरज आसा. मोबायल वापरनच गेल्यार जाता की ना, तवळ तवळ चार्ज करचे. तशेंच हांगासर जेजू कशें कामांत मग्न आसा तशेंच तो मागण्यांती वेळ करसिता. त्या खातीर तो कितले मागण्यांत बिजी आसा जाल्यार सकाळींचे तो वेग्गी उठ्ठा आनी बापा लागीं काळजांतावन काळजाक तो उलयता. हार्ट टू हार्ट स्पीच न्ही खंयच्याकी बुकांतली मागणी बगार आपणाच्या काळजाची बोगणां, आपणाच्या काळजाचे अत्रेक तो काळजांतावन जेजू बापाक उसारण सांगता. पळय मुखार पळोवन न्ही भयणीनो, आनी मात्र न्ही त्या मागण्यांत ताका देवाची कुशी, बापाची कितें कुशी कितें म्हूण ताका कळीत जाता. आनी अशें कळीत जाल्लो जेजू तें आपणाच्या जिवितांत पाळटा. त्या देखून आमी समजून घेतलें, तो शिकयता, तो पिडा गूण करता, तो देंवसार धांवडायता आनी हेरांची सेवा करच्यान तो मग्न आसा. हें सकट ताका कळितावन उगडापण जाता मागण्यांत आनी मागण्यांत हांव मात्र मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो. त्या देखून तो लांब वेळ मागण्यांत करसिता म्हणटना ताका मागणें केवल एका वेळाची काम न्हय तें. आमकां मागणें म्हळ्यार कितें? सकाळीं उठलेंच सकाळची भेटोवणी आनी सांजेर न्हिदच्या पयलें तेच जालें. मागणें म्हळ्यार जालें. पूण जेजूक तशें न्ही मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो. ताका मागणें म्हळ्यार सदांच देवाच्या हाजीरपणांत आसचें आनी देवा लागीं उलोवचें. म्हणटना हर एक सगळो दीस आमी आल्तारी मुखारच आसचें म्हूण न्ही, पूण हर एक घडी, हर एक काम, हर एक चिंताप आमी देवाच्या त्या एका रिमेंबरन्स वा देवाचो उडास काडून आमी केलें जाल्यार खंडीत जावन तो दीस आनी तें काम फळादीक जातलें आनी देवाक मान व्हरलें जातलें.
दोन संगती आम्ही समजून घेतले. जेजू सेवा करच्यांत बिझी आसा, तशेंच जेजू मागण्यांती बिझी आसा. आणि तिसरें मोगाळ भोवन बरीनो, हर एकलो जेजूक सोदते आसा. जेजू मागण्यांत वेळ करतालो आणि लांब वेळ तो बापाची खुशी कितें म्हणून मागण्यांत समजतालो, आणि आता हर एकलो ताका सोदते आसा. हांव चिंता त्या कालाचो लोक मात्र न्ही, आमी जेजूक सोदते आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणे आमच्यान जिवंक साथ दिना. सागोस्तिनान सांगलेलीं उतरां, आ हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन यू. आमच्या काळजांक विशेव ना, तुजे ते पावता म्हणसर. आमकां आमच्या काळजांक, आमच्या मोतीक, आमच्या कुडीक जेजू मात्र विशेव दिवंक शकता, आणि ताचे ते पावता म्हणसर आमकां विशेव नामगाळ भोवन बडनो. कशें आमी जेजूक सोदता तशेंच जेजूय आमकां सोदते आसा. तर आमी खंय सांगाता मेळचें. आमकां जेजूक मेळोंक जाय आनी जेजूय आमकां सोदून आसा. तर आमी खंय सांगाता मेळचें. मिटींग पॉयंट खंय? मागण्यांत मोगाळ भोवन बडनो. मागण्यांत. कित्याक म्हळ्यार मागण्यांत आमची कर्मेलीत सांतीन आविलाची सांत तेरेस हिणें सांगचे प्रमाणे, मागण्यांत आमचो मोग करतेल्या देवा लागीं आमी साळवळेन उलोवंक शकता. मागण्यांत आमचो मोग करतेल्या देवा लागीं साळवळेन आमी उलोवंक शकता. वी स्पीक हार्ट टू हार्ट विथ द वन whom we know loves us. हे जावन आसा मागण्या विशयंत ह्या आविलाच्या सांत तेरेजान कार्मेलीत माद्रीन दिल्लें एक व्याख्यान. वैमुगाळ भोवन बडीनो, मागण्यांत जे कितें आमकां गरजेचें आसा तें आमी जेजू लागीं सांगता, आनी जेजूक कितें गरजेचें आसा तो आमचे लागीं उलयता, आनी आमी तें पाळूंक साध्य आसा मोगाळ भोवन बडीनो. तर 3 संगती आज जेजूतावन आमी शिकया. एक, आमी दुसऱ्यां खातीर जिवंक जाय. न्हय मात्र आमचे खातीर आमी मागचें, न्हय मात्र आमचें बरेंपण आमी सोदचें. हेरां विशयींची चिंत्या. हेरां विशयींची चिंत्या. कित्याक पेलो जावन आसा म्हजो भाव, पेलो जावन आसा म्हजी भयण. आमी कोणीय हांगा स्ट्रेंजर्स न्हय, आमी कोणीय हांगा वळख नातले मनीस न्हय. बाप आमचो देव जाल्यार आमी हर एकले भाव आनी भयणी ताची भुरगीं देखून. त्या देखून आमचे विशयीं मात्र चिंती नासतना, बांयतल्या माणक्या बरी जायनासतना हेरां विशयीं चिंतूंक, हेरांच्या गरजांक पावोवंक आमी मुखार सरया. दुसरें, सेवा मात्र केल्यार पावना, काम मात्र केल्यार पावना. तितलोच वेळ आमी मागण्यांत करचुंकी आसा. त्या देखून आमचें मागणें कुटुंबाचें जावं दी, समुदायाचें जावं दी, वैयक्तीक मागणें जावं दी, आमी सुकोवचें न्हय. आनी तिसरें, ह्या मागण्यांत आमी जेजूक सोदूंक शकता, तशेंच जेजू आमकां सोदून आसा आनी ताका आमी तें मेळोवंक शकता. भोवन बडीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे बॉस्को गुम्स कंजूर मार्ग मुंबई, जॉसी मस्करेनस मुंबई, जुझे रोड्रिगस गोवा, चार्ल्स पिंटो गोरेगांव मुंबई, क्लिफर्ड मार्ता पुत्तूर, लिओ डिसोजा अमेरिका, नवीन पिरेरा मूडबिद्रे, राईना मतायस मुद्रंगडी, अनुषा मारिना क्रास्ता बाद्यार. तशेंच म्हजोय आज जल्मदिवस. ह्या जल्मदिवस आचरण करतल्या सुमेस्तांक आमी हॅपी बर्थडे म्हणया आनी देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. म्हज्या बर्थडे दिसाक आज 2 जाणांनी पेज स्पॉन्सर केल्ली आसा. एकल्यान इंग्लीश बायबल डायरेक आनी एकल्यान कोंकणी बायबल डायरेक. तांकां हांव दिनवासता. तशेंच जे कोण आज जल्मदिवस संभ्रमतात, जे कोण आज लग्नाचो वार्षिकोत्सव आचरण करतात, तांचो आमी उडास काडटा. त्या सांगता आमची वैयक्तीक मागणी ते सवा मोतीक हाडया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तूं सदांच हेरां खातीर जियेलोय आनी हेरांची सेवा करचे खातीर तूं बापातावन त्राण आनी सकत मागणे मुखांतर तुवें जोडली. हे तुजे आदर्श आमच्या जिवितांत पाळूंक तूं आमकां आदार दी.
हेरां विशयी चिंतूंक हेरांच्या गरजांक पावूंक आमकां उदार कर. तशेंच मागण्यांत आमी तुजी खुशी कितें म्हूण प्रामाणीकपणी सोदूंक तूं आमकां आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, कालच्या दिसा आमी बाळूक जेजूची वार्षिक परब सोंपयली. तुमच्या मागण्याच्या आदाराक तशेंच तुमी आमकां दिल्ल्या उत्तेजनाच्या उतराक, पाठिंब्याक आनी सर्व आदाराक आमी देव बरें करूं म्हणटा. कितेंच अवघड घडनासतना सकड बऱ्या रितीन जालें आनी आमी प्रत्येक जावन तुमच्या सुमेस्तां खातीर मागलां. होचू तुमचो आदार आनी सांगातपणू आमी मुखल्या दिसांनी आशेतां. ब्रेस्तारा दीस, हेच ब्रेस्तारा दीस कुंदापुरांत कोटेश्वर म्हणचे कडेन आमचें आनी एक कोवेंत आसा. उडपी दिएसीसच्या कुंदापूरच्या कडकेरे वा कोटेश्वर म्हणचे कडेन आमचें कोवेंत आसा आनी थंयसर आमी बाळूक जेजूचें फेस्त संभ्रमता. तुमकां त्या फेस्ताक आपोवणें आमी दिता. देव बरें करूं. थंयसर सांजेच्या 5 वरार मिसाचें बलिदान तशेंच आमी नव्यान बांदलेलें एक मागण्या साल उक्तावण जातलें. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. आनी जे कोणाक हो ऑडियो सीदा म्हजे हांव जोडूंक जाय, तुमी म्हज्या नंबराक व्हॉट्सअप करचें. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं. बाय.